बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्रच्या नियाळाक स्वागत. आयसो दीस वर्ल्ड डे ऑफ प्रेयर फॉर द सॅंक्टिफिकेशन ऑफ प्रीस. याजकांच्या भाग्यवंतपणा खातीर मागचो एक दीस पवित्र सभेन नमयल्लो हो दीस जावन आसा. आणि आज आम्ही जेजूच्या पवित्र काळजाचो दाबाचो आचरण करता. आदल्या आयतारा आम्ही जेजूच्या कुडी रक्ताचे फेस्त वा कॉर्पुस क्रिस्ती फेस्त आचरण केल्ले. त्या उपरांतल्या शुक्रारातीस आम्ही जेजूच्या पवित्र काळजाचे फेस्त आचरण करता. तो दीस जावन आसा आज. आणि फाल्या मोरयेच्या निष्कळंक काळजाचे स्मरण आम्ही करता. हे तुमका एक जनरल नॉलेज. सांजुओं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो पास्का परबेचो आदलो दीस. दुसरो दीस साबत आणि दाबाजीक परबेचो दीस. साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उराना जावच्याक ताचे पाय मोडूंक म्हणून आणि तांची मोडी त्याच दिसा काण व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सवें कुर्सार जोडिल्ल्यांचे पयलें एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पाय मोडले. पूण ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलोच मरण पावला म्हणून पळोवन तांणी ताचे पाय मोडले नात. पूण शिपायां मदलो एकल्यान भालयेन ताचे कडवळ उक्तें गेलें. तक्षण व्हडलें रगत आनी उदक जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या. तुमी सतमुंचाक ताची साक्ष करी आनी पूण आपूण सत सांगता म्हणून तो जाणा. ताचे एकच एक हाड मोडचें नात म्हूण पवित्र पुस्तकान बरयल्लें तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. तांणी तोपल्याचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकान आनी एक कडेय बरोवन आसा. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आज आमी जेजूचे पवित्र काळीज असो संभ्रम चलयता. जेजूचे पवित्र काळीज कित्याक जेजूचे पवित्र काळीज सो फेस्त आमी आचरण करता. कित्याक जेजूचे मस्तक, हात, पाय, जीब, किडनी, लिव्हर तशें आमी पवित्र म्हणून संभ्रम चलयना. तें पवित्रत जावन आसलें. जें कितें जेजून मनशा सैमांत काणगून घेतिल्लें सगळें पवित्रच. पूण काळीज कित्याक पवित्र आनी एक दाबाजीक परब जावन आमी आचरण करता. आज संवसारांत एक व्हडलें भक्तीपण आसा जेजूच्या पवित्र काळजाचें. कित्याक काळीज आमी मनशापणांती आमी उलयतना काळीज जायते फावटी एक संकेत जावन आसा मोगाचो. देखून काजारांत आनी खंय एंगेजमेंट आनी कितें व्हॅलेंटायन्स डे अशें पुरा कितेंय एक संभ्रम आसतना काळजाचें पिंतूर, काळजाचो चित्रण कर्ण आमी वण्टीर पुरा घालता. कित्याक मोगाचें एक संकेत जावन आसा. काळीज एक मोगाचो संकेत. दुसऱ्यान काळीज केवल मोगाचो मात न्ही, एक व्यक्तित्वूय दाखयता. काळीज एका मनशाचें व्यक्तित्व दाखयता.
देखून आमच्या बोवारी जायते बोटी जायत्या भाशांनी आमी उलयतना एका मनशाक वाक्यान करतना ताचे बरे वा भाड शेगून आमी बोट जोगता ताच्या काळजाक. आमी कोंकणीन ती जायते फावटी म्हणचे आसा एकलो मनीस क्रूर जाल्यार ताजें काळीज दारूण म्हणटा आमी, वा हाका काळीजच ना आंगी म्हणटा हांव. हाचें काळीज फातोर जालां आंगी म्हणटा हांव. कित्याक त्या मनशा थंय मोग, मैपास, बगसाणें आनी कितेंच नातल्या मनशाक आमी अशें वर्णन करता. थंयच एका मोगाच्या व्यक्तीक आमी म्हणटा हो उक्त्या काळजाचो मनीस. एक ताचें काळीज भोव बरें. भायल्यान बाडा उलयता जाल्यार ताचें काळीज बरें म्हणटा आमी. अशें न्ही इंग्लिशान ती आमी असली सांगण्यो जायत्यो आसात. हार्ड हार्टेड, कोल्ड ब्लडेड अशें. म्हळ्यार काळीज एका मनशाचें व्यक्तित्व दाखयता. जेजूचें व्यक्तित्व ताच्या काळजा मारिफात ते एक संकेतीक रितीन उगडापें जाता. जेजूचो मोग, दया, मैपास सगळें ताच्या काळजांत उगडापें जाता. देखून पवित्र सभा आज जेजूचे पवित्र काळजाचें फेस्त आचरण करता. आनी आयच्या वांजेलांत भोव अनेक एक वर्तें व्यक्तित्व जेजूचें उगडापणें जाता. तें जावन आसा ताचें कडवळ शिपाई उक्तें करतना उदक आनी रगत ताच्या काळजांतावन वा कडवळांतावन व्हळटा. हाचो अर्थ कितें? जेजून संपूर्ण आमचो मोग केलो, कितेंच दवर नासतना अकरेसो एक थेंबो उदकी रगती ताणें आमचे बसत वरयलें. म्हळ्यार सेल्फ गिवींग, आपणाकच ताणें संपूर्ण दिलो. आनी मोगाचो एक व्हडलो संकेत जावन आसा सेल्फ गिवींग, आपणाक दिवचें, आपणाक एक गिफ्ट जावन हेरांक दिवचें. आनी असो जेजून आमचो मोग केलो. आनी देखून आज आमी जेजूच्या पवित्र काळजाची परब समरपता. पवित्र काळजाची ही परब समरपतना आमी जेजूचें व्यक्तित्वत आमच्या नियाळांत आमी आटयता. ताचें व्यक्तित्व कशें जावन आसलें आनी तें व्यक्तित्व आमी कशें रुता करचें. आमचें काळीज जेजूच्या काळजा बरी कशें करचें. आमी कशें करयेत आमच्या काळीजी जेजूच्या काळजा बरी. आमी पयलें जेजूचें व्यक्तित्व आमी नियाळ करी जाय. जेजूचें व्यक्तित्व आमी नियाळ करल्यार खंडीत आमकां त्या व्यक्तित्वांतावन कितें बरें आसा तें आमच्या जिविताक लक्ती करून आमी तें जिवोवंक प्रयत्न करयेत. तशेंच जेजून केल्लें बरें काम आमी करता जाल्यार आमी जेजूच्या काळजाचे सारके जाता. जावंक पुरो हेरां थंय बोगसाणें दाखोवचें, हेरांचो मोग करचो आनी निर्गतींतल्यान थंय दया दाखोवची. ही जावन आसले जेजूचे वर्ते शेगूण. आनी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजारा, आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी आमचेंत आमी चिंता. आमी म्हळें नीज मोग हेरांक सॅक्रिफायस करता, आपणाकच हेरांक दिता, दिवच्यान तो दादोसकाय भोगता. आमच्या कुटुंबांत हांव केन्ना संपूर्ण म्हाका खाली करता आनी हेरांक दिवंक हांव आशेतां. म्हजें जिवीत, म्हजीं तालेंतां, म्हजो वेळ हांव जेजूचें काळीज, म्हज्या काळीजचे ते शेगूण हांव जिवंक प्रयत्न करता. आनी अशें आमचें कुटुंब, आमचे समुदाय बांदून केवल आमी जेजूच्या काळजाक मान केल्यार पावना, आमी मान करी जाय आमच्या जिवितांत ते शेगूण रुता करून. आनी हें करूंक आमी प्रयत्न करया. अशें आमचें जिवीत जेजूच्या काळजा सारकें जावं दी म्हणून आमी विशेश रितीन आज मागया. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सडवणीचे झरींतलें संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सडवणेच्या झरेंतलें संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. आबले देवूस म्हजो तारोक, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांतच ना. कित्याक सर्वेस पोरस म्हजें बोळ, तोस म्हज्या किर्तनाचें मोल. वय तोस म्हजो सडवंदार.
सडवणेचे झरेंतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सडवणीचे झरींतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, ताचें नांव वाकणा. सक्कड परजांक ताची विस्मितां कळीत करा. ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. सडवणेच्या झरेंतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यांत महत् कार्यां. शेकान शेक प्रितुमेर तीं कळीत करा, गाजया. सियोनाच्या निवासियानो, आनंदाचे उल्हास सोडा, कित्याक इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें कोरोस व्हरतो. सडवणेच्या झरेंतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आणि बडिनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक जेजूच्या पवित्र काळजाच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयता. आणि आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रुनो लुविस वालेन्सिया आतां अबुधाबीतावन, स्मिथ लोबो हरियाणातावन, बार्बिन पत्रोल टेल्लिस कैकिनी मुर्डेश्वरतावन, सेलिन पिंटो ओमजूर फरंगीपेटतावन, प्रीतम डिकुन्ना केलराय मंगळूरतावन, तेरेसा डिसूजा पडमन्नूर किन्नीगोडी मंगळूरतावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवादीन दुल्सीन मिनेझस चेन्नई तावन हिका सर्वेस्पर देव सस्नीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, खरमेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.